पावसान इबाडिल्ल्या शेतींक लागून गिरीच्या शेतकऱ्यांचे भोव लुकसाण जाला। थळाव्या शेतकऱ्यांनी खंत उक्तायली। सरकारा वतीन हांका पुराय मजत मेळटली। हांव मुख्यमंत्र्याकडेन उलयला, बेगोबेग तांची भरपाई करतले। केदार नायकान आश्वासन दिले। पळयात नितीक्षा गांवकाराचो रिपोर्ट। गिरी हो शेतकी वाठार। हांगासरले खूबशे शेतकार शेतां लायतात आणि आपले पोट भरतात। ह्या वर्सा बरोच पावस पडिल्ल्या कारणान हांगासरल्या शेतकारांच्या शेतांनी उदक गेलां आणि शेतांची पुराय नाशाडी जाल्या। आयज हांगासरले थळावे आमदार केदार नायक हाणें हांगा विजीट केली। तशेंच जी शेतकारांची लुकसाण जाल्ले आसा, जी लुकसाण भरपाई आपूण मुखेलमंत्र्यांकडे उलोवन जी लुकसाण भरपाई जाला ती तुमकां मेळोवन दिता अशें आश्वासन आयज केदार नायकान हांगासरल्या शेतकारांक दिल्लें आसा। आज आमी गिरी ह्या वाठारांत आमचे शेतकार भावांक मेळपाक आयिल्ले। आमच्या वांगडा हांगा झोनल ऑफिसर झेडोय एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाची आसा। हांव तिकाय देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तिका सांगलें आनी ती रोखडीच हांगा पावली म्हणून। म्हाका दिसता ह्या फावटी जी शेताची नाशाडी जाल्या, सगळे शेतकार भाव आमचे एवरी इयर शेतां लायतात, पूण ह्या फावटी ज्या तरेन पावस पडला म्हाका दिसता जे शेतकार भावांचे जी शेतां आसा ही गिरी ह्या वाठारांत कंप्लीट डिस्ट्रॉय जाल्या। म्हणजे 100% जे फील्ड आसा 100% फील्ड उदकाच्या पोंदाक गेला आणि तांकां भरपूर ह्या फावटी लॉस जाला। एवरी इयर कितें जातालें, एटलिस्ट पार्ट ऑफ द शेत म्हणजे एक वांटो तरी तांकां उरतालो, पूण ह्या फावटी आसा तितली सगळीं शेतां उदका पोंदाक गेल्या। आमी ऑनरेबल मिनिस्टराकूय रिक्वेस्ट केला, ऑनरेबल CMाकूय रिक्वेस्ट केला की आमचे कडल्यान कितें घडटा, कितें कंपेन्सेशन तांकां दिवंक जाता हें आमी दितलें म्हणून। तेंच्यांनी ह्या फावटी कन्सिडर करता म्हणून सांगलां की मॅक्सिमम कितें आमकां कंपेन्सेशन दिवंक जाता तें आमी दितलें। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आणि वैष्णवी साळगांवकार।